भुरग्यांनो, वो आमचो ढोलू माकड. आयज हांव तुमकां तेची काणी सांगतलें. पूण तेज्या पयलीं म्हाका तुमी सांगात की तुमी असलो माकड खंय खंय पळयल्यात तो. तुमी तुमचें उत्तर कमेंट सेक्शनांत घालूं शकता. ढोलू माकड हो खूब मस्तीखोर आसलेलो. ह्या झाडा वयल्यान त्या झाडार उडक्यो मारीत आसतालो. तो आपल्या फ्रेंडा वांगडा फळां खावपाक वयतालो. एक दीस ताचो फ्रेंड ताका सांगपाक लागलो, आमी रावता पळय तें रान सोंपता थंयसर एक व्हडलो दर्या आसा आनी दर्या कडेन एक व्हडलें आंब्याचें झाड आसा. अशें आयकलां हांवें की तेचेर आंबे बरे गोड लागता. तशें ढोलूक आमची सगळीं फळां आवडटालीं, पूण आंबो म्हणिना बरोबर तेज्या तोंडाक सुटलें उदक. ढोलू म्हणपाक लागलो, चल तर या आमी थंयसर आनी टायम तरी कित्याक काडया, बरे आंबे आसा जाल्यार. ढोलूक तो ताजो फ्रेंड म्हणपाक लागलो, ना ना हांव येना थंयसर, म्हाका भंय दिसता रे बाबा. पूण ढोलूक मात्र थारो जायनासलो. ताका केन्ना ते आंबे पळयता आनी केन्ना काडटा आनी खाता कशें जाल्लें. आनी दुसरें म्हणटा तें ढोलूक दर्या पळोवपाचो आसलो. दर्या म्हणजे कितें? दर्या दिसता तरी कसो? आनी दर्या कडेन आसता तरी कितें हें ताका पळोवपाक जाय आसलें. तर ढोलू लागलो आपल्या वाटेक. विचरत गेलो तो दर्या देगेक सोदीत. पावलो तो एकदांचो दर्या देगेक. तेणी पळयलें दर्या कसो आसता पळय तो. बरी ल्हारां मारतालीं वाऱ्याचेर. दर्याक जेन्ना पळयतालो पळय तो तेन्ना ताका दिसलें एक मानगें आनी तो मातसो भियेलो. पूण तसो तो हुशार. ताणें चिंतलें की हे मानग्याचें कितें ना कितें उपाय करचें पडटलें. तो पळयता मानग्यांक आनी मानगें पळयता तेका. शेवटी ढोलून ताका म्हटलें, दादा, अरे दादा, हांव न्हू त्या रानान रावता. येते जे आंबे आसा न्हू ते आंब्या बद्दल हांवें खूब आयकलां. पळय, तुकाय बीन ते आंबे खावपाक मेळटले. मानगें उगीच रावलें. तेणें हुनू खू करूंक ना. तर भुरग्यांनो, म्हाका एक सांगा, मानयाचो तुमकां भंय दिसता? खरें म्हणजे मानगें विचार करतालें. की हो माकड केन्नाच हांवें पळोवंक ना, मदींच हांगासर आयला हो माकड. ढोलू माकड म्हणटा, पळय दादा, तुका काय झाडार चडोंक कळना आनी म्हाका झाडार चडोंक कळटा. भियेत तेणें मानग्यांक विचारलें, पळय दादा, तूं जर म्हाका तुज्या फाटीर बसोवन त्या झाडा कडेन व्हरतलो न्हू, हांव फास्ट त्या झाडाचेर चडटलो आनी आंबे काडटा आनी थोडे तुकाय बीन दिता. आंबे तुकाय बीन खावपाक मेळटले रे, हांव एकलोच खावपाक ना. मानगें म्हणपाक लागलें. बरें, हांव तुका म्हज्या फाटीचेर बसोवन व्हरता. ढोलून आनीक टायम काडूंक ना. ताणें हुडकी घातली मानग्याच्या फाटीचेर. पूण ताच्या मनान हजार प्रश्न आसले. हे मानगे म्हाका मदींच व्हरून उदकान खायत जाल्यार. पूण मानग्यान तेचे कडेन बऱ्यो गजाली मारल्यो आनी ताका ते झाडा कडेन व्हेलें. ढोलू जेन्ना त्या आंब्याच्या झाडा कडेन पावलो पळय तेन्ना तो बेगीन वयर चडलो आनी तेणें थोडे आंबे काडले. तेणें त्या मानग्याकूय दिले आनी आपणेंय बीन खूब खाल्ले. पळोवपाक गेल्यार मानगें हें खूब सादें भोळें आसलें. तें कोणाच्या वाटे तिडेकचें न्हू. मानग्याची आनी ढोलूची फ्रेंडशीप बरे तरेन जमली. ढोलू आदीं मदीं त्या मानग्या कडेन वयतालो आनी खूब गजाली मारतालो. ताणें त्या जंगलान कितें कितें केलें पळय. मानग्याकूय बीन त्यो गजाली खूब आवडटाल्यो, कित्याक मानगें सदांच त्या उदकान आसतालें. ताणें भायलें जग पळोवंक नासलें. हळू अशेंय बीन जावपाक लागलें की ढोलू आतां ते मानग्याच्या फाटीर बसून दर्यान खावपाक लागलो आनी ही गजाल जंगलांतल्या थोड्या प्राण्यांक कवळी. ढोलून आपल्या मम्माक सांगूंक नासलें की मानगें आसा पळय तें तेजें फ्रेंड म्हणून. पूण भुरग्यांनो, तुमी शाळेंत प्रत्येक गजाल जाता न्हू पळय तुमच्या फ्रेंडा वांगडा, ती तुमच्या मम्मी पप्पाक सांगपाक जाय. मानगेंय बीन खूब खूश आसलेलें, कित्याक जाणा तेचो कोण तरी एकलो फ्रेंड जाल्लोलो. एक दीस मानगें आपल्या बायले कडेन उलयता ढोलूच्या बद्दल उलयता. मानग्याची बायल म्हणटा, माकड
माकडाचे काळीज म्हाका खावपाक जाय माकडाचे काळीज. माकडान खूब गोड गोड आंबे खाल्ल्या न्हू, तर माकडाचे काळीज पसून खूब गोड गोड जाला आसतले. म्हाका खावपाक जाय माकडाचे काळीज. मान्ये आयकुपाकूच उरता. मान्ये म्हणटा, अशें कितें उलयता गो तूं? तो ढोलू म्हजो फ्रेंड. ह्या आयकना बरोबर मान्येच्या बायलेक येता राग. ती म्हणटा, तू येते म्हाका सांगू नाका. म्हाका जाय म्हणजे जाय. हांव तुजी बायल. हांव तुका कितें सांगता पळय तें तुका आयकुपाचेंच पडटलें आ. हें आयकून मान्ये दुख्खी जाता आनी कांयच उलयना. पूण ढोलू हो ताचो फ्रेंड आसलो न्हू, फ्रेंडाक कसो कितें मारतलो तो? तो बायलेक म्हणटा, आगो हांव तुका आनीक दुसरें कितें हाडून दिता. तो बाबडो सादोसो बाकड आनी धाकटुलो आसा तोय बीन. मान्याची बायल म्हणटा, तुका सांगलां न्हू पळय, तूं तितलेंच काम कर. म्हाका माकडाचें काळीज खावपाक कशें दिसलां. म्हाका जाय म्हणजे जाय. शेवटी तें म्हणून मान्ये. तो बाबडो कितें करतलो? पूण हांव ताका हाडूंक तरी कसो गो? तूं उलयता तरी हें कितें? मान्येची बायल म्हणटा, अरे तू ताका सांग की आमगेर जेवपाक यो म्हणून. आनी ताका घरा कडेन हाड. मागीर तेजें फुडलें जें काम आसा न्हू पळय तें हांव करतां. तूं तेजें व्हडलें टेन्शन घेवं नाका. मान्याक तर खूब राग येयल्लो आसता आपल्या बायलेचो. पूण तो बाबडो करतलो तरी कितें? ताका तेजे बायलेचें आयकुपाचेंच पडलें. तो वयता दर्याच्या देगेक. थंय ढोलू रावलेलो आसता. मान्ये म्हणटा, ढोलू बाब, आयज तुका न्हू आमगेर जेवपाक येवपाक जाय. येता मरे आमगेर जेवपाक? ढोलू मनान म्हणटा, जेवपाक? आयज आनी एका मदींत कितें सुचलें जेवपाक म्हणून? म्हाका खबर आसा रे, तूं फक्त फळां खाता. फळां शिवाय कांय खायना. ढोलू म्हणटा, हय हांव फक्त फळांच खाता. फळां शिवाय आनी दुसरें कांय खायना. खूब फळां हाडून दवरला मरे तुवें घरा कडेन. मान्य म्हणटा, हय हय खूब फळां हाडून दवरला तुका खावपाक. चल तर या तुमगेर. हरशीं म्हणून म्हाका खूब भूक लागलेली आसा. ढोलू बसता मान्याच्या फाटीचेर आनी वयता. पूण आयज मान्याचें कितें तरी विचित्र जाल्लें. मान्ये आनी कांयच उलयना आसलें उदकांत. ढोलूच्या मनेन शंकेची पाल कुचू कुचू करपाक लागली. ताणें मनान म्हटलें, आयज हेजें जालां तरी कितें? आयज उलयना तरी कित्याक? मान्ये बाब, कितें जालां रे आयज? उगीच आसा तूं? हेचेर मान्ये उत्तर दिता, कितें म्हणून सांगू तुका? तुका खबर आसा न्हू, आमची ही फ्रेंडशीप आसा पळय ती सगळ्यांक खबर आसा. हांव तुका काळजांतल्यान म्हाजो फ्रेंड मानता. हय रे म्हाका खबर आसा. मागीर कितें जालें? अरे म्हाज्या बायलेन सांगला की तेका माकडाचे काळीज खावपाक जाय. जशें तुवें गोड गोड आंबे खाल्ले न्हू, तशें तुजें काळीजूय बीन गोड गोड जालां आसतलें म्हणून तेका तुजें काळीज खावपाची इच्छा जाल्या. हें आयकना बरोबर ढोलू मातसो बी येता. पूण ढोलू बरो हुशार आसता. तो मान्याक म्हणटा, इतकेंच? हें तुवें म्हाका पयलीं सांगलेलें न्हू, जाल्यार हांव म्हजें काळीज घेवन येतलो आसलो. अरे हांव म्हजें काळीज घरा कडेन दवरून येयलां. म्हाका जाय आसता न्हू पळय तेन्नाच हांव घेता आनी घेवन भोंवता. पण तुजे कडेन येता आसतना म्हाका काळजाची कसली गरज आसा म्हणून हांवें तें काडून दवरलेलें. मान्ये खूब दुख्खी जाता आनी म्हणटा, बरें. ढोलूक तें कळटा की मान्याक तेका मारपाचें नासलें. पूण मान्याच्या बायलेचें मात्र सारकें मनान येयलेलें की तेका मारपाक जाय म्हूण. ढोलू मान्याक म्हणटा, चल मान्ये बाब, आतां तूं म्हाका थंय जमनीचेर व्हर. हांव कितें करता जाणा, घरा कडेन वयता, काळीज घेता आनी काळीज घेवन तुजे कडेन येता. मागीर तूं म्हाका तुज्या बायले कडेन व्हर. मान्य तर सादें भोळें आसता. तें म्हणटा, बरें हांव तुका व्हरता परत जमनीचेर. ढोलू मनांतल्या मनान हांसतालो आसता आनी म्हणटा, बरें जालें, एका मुर्खान काडपाक साप सोंपें. पुराय, ह्या फुडें म्हाका आमेय नाका आनी हेची फ्रेंडशिपूय नाका. मान्ये तो पर्यंत परतता आनी परत व्हरोन ढोलूक जमनीचेर व्हरता आनी सोडटा. ढोलू जमनी कडेन पावना बरोबर जमनीचेर हुडकी घालता आनी फास्ट वयता आनी एका झाडाचेर चडटा. मान्ये सकयल्यान तेका म्हणटा, ढोलू बाब,
चल बेगीन वच घरा कडेन आनी तुजें काळीज घेवन यो हा बेगीतल्या बेगीन. ओ मान्या म्हाका कितें पिसो सजमलाय तुजे कडेन ह्या फुडें हांव केन्नाच येवचो ना आनी तुजे कडेन फ्रेंडशीप दवरपाचीच ना म्हाका. आनी पिशा कोण केन्ना आपले काळीज सायडीक काडून दवरूं शकता? तुका आनी बाबड्याक तकलीच ना. वच घरा कडेन आनी तुज्या बायलेक सांग की काय काळीज बिळीज मेळचें ना म्हण. तर भुरग्यांनो, ह्या काणये वयल्यान आमी अशी शिकली कोणाच्या मनान कितें येत पळय तें नेम ना. तुमकां जर कोणूय बरो करता जाल्यार तो खरेंच बरो करता अशें न्हू, मनान तेच्या आनिकूय कितें आसूं शकता. तर आमी कोणाय कडेन फ्रेंडशीप करता न्हू पळय तेन्ना चिंतून करपाक जायी. आनी आमी कोणा कडेन फ्रेंडशीप करता न्हू तेंची नांवां आमी घरा कडेन येवन आमच्या मम्मी आनी पप्पाक सांगपाक जाय. हो जर तुमकां व्हिडिओ आवडलो तर आमच्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करा आनी जाता तितलो हो व्हिडिओ तुमी शेअर बीन करूं शकता.